इयराक जेन्ना आमी म्हणटा कितें न्यू इयराक बायलां खास करून पदार्थ तयार करता आपल्याच्या फॅमिलीच्या बरोबर बरी टायम पास करता. तर आयज तुमी टायम पास हांगासर करता प्रोटेस्ट करून. कितें तुज्या मनान कितें? सगळ्यांक हॅप्पी न्यू इयर म्हणूंक सोदता हांव. आनी हो आमचो आयज न्यू इयर आमी घरा सेलेब्रेशन करपाचो आसलो तो आयज आमी हांगासर हंगर स्ट्रायक करून सेलेब्रेट करता. कित्याक सरकाराक तर आमचे पडलेलेच ना की आमकां हो युनिटी मॉल नाका म्हणजे नाका. सो आमकां हो बेगीच्या बेगीन जाता तितलो स्क्रॅप जाल्लो जाय. सो सरकाराक हे पडलेलेच ना. तो आपल्या घरा बसून तो आपूण न्यू इयर एन्जॉय करता आसतलो. पूण आमी आयज हांगासर सगळीं बायलां आनी गांवचो लोक हांगा हंगर स्ट्रायकाक बसलेली आसा. तर सरकाराचे दोळे कित्याक उगडना दिसता? सरकाराच्या बॉल्सान बरे पयशे भरला आसतले. म्हणजे तो आपल्या सेल्फाचे चिंतता न्हू, आपले डेव्हलपमेंट चिंतता. तो आमचे डेव्हलपमेंट चिंतना. सपोज तर तो आमचे डेव्हलपमेंट चिंतलेले न्हू जाल्यार तेजे दोळे उगडटले आसलेले. म्हणजे इतले पळय ते आतां प्रोग्राम करता पळय ते लोकां खातीर म्हणटा पळय ते सगळे फकत कितें पानां पुसपाचें कितें कामां? ते बेश्टे देखावा तो. ते सगळे लोकांक न्हू पयशे दिवन आत्तां पळय आमच्या हे भाभीन सांगलें कशें लोकांक पयशे दिवन व्हरता. सेम तशेंच सगळ्या लोकांक पयशे दिवनूच व्हरता ते. आनी लोकांक बेश्टे दाखयता की आमच्या वांगडा मेजॉरिटी आसा म्हणून हांगासर. म्हणजे दाखोवंक जाय म्हणून दाखोवंक जाय म्हणून दाखयता बेश्टे. पूण सरकार न्हू कोणाचेच बरें चिंतना. कित्याक हे तर तो बरें चिंतलेले न्हू जाल्यार आयज हो हांगासर युनिटी मॉल तो केन्नाचो स्क्रॅप करून उडयतलो आसलेलो आनी हे इल्लिगलिटी काम हांगासर जावची नासलेले. तर आतां न्यू इयर जालो, आयज न्यू इयर जालो, तो पयलो दीस न्यू इयराचो. तुमकां होप आहा की ह्या फुडें हें तुमचें जें मागणें आहा तें सरकार आयकतलो म्हणून? सो हांव मागता सरकारा कडेन आजुनी की आमचो हो जाता ते जाता बेगीन स्क्रॅप करून उडोवचो. कित्याक ही आमची जी लेक आसा जी आमची जमीन आसा ती आमची आवय कशी. आमी हांगासर जल्माला म्हटल्यार हे जे नाकालेली काम चलता पळय पळोवन आमचें रगत शिजता हांगासर. आमकां सारकें कितें जाता पळोवन. कित्याक आमच्या आवयक हांगा खणटा रेप केल्ल्या भशेन जाता आमच्या आवयचेर. हेच तर तेंच्या कोणाच्या आवयचेर कितें जाल्लो बलात्कार जाल्लो जाल्यार ते ओगी रावतले आसलेले ओगी रावची नासलेले न्हू. कितें ना कितें तरी एक्शन घेतलें आसलेलें. सो हिंकां आमच्या बारीक लोकांचे पडलेलेच ना. आनी हांव सगळ्या गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदता हो जो BJP सरकार आसा तो एक नंबर फोटींग सरकार आसा. लोकांक बेश्टी फोटींग आश्वासनां दिता आनी ह्या बारीक लोकांकूच चड त्रास करूंक सोदता. तुमी म्हणलें पळय आतां ही आवय म्हणून. आतां आमी आयकता सगळे जाण म्हणटा ही गोंय आमची आवय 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 म्हणटा. पूण जेन्ना आवयक सेव करपाचो एक हें येता टायम येता त्या टायमार सगळे फाटीं रावता. तर हें कितें फकत तोंडान उलोवपाचें आवय आवय म्हणपाचें आनी मागीर आवयचें चिरहरण करपाचें हें कशें पळयता तुमी? ना म्हटल्यार हांव एक ही आतां तुवें एक बरो क्वेश्चन केलो. हांव लोकांक सांगूंक सोदता स्पेशली जो आमचो चिंबलाचो लोक आसा तांकां हांव सांगूंक सोदता तुमी कित्याक भिवून घरान बसता. कोणी तुमकां आडयला कोणी आडयला. आमी आमचो गांव राखोंक उठला. तुमी भायर सरा. फाल्यां सकाळीं हो अत्याचार आमचेरूच जायना तुमचेरूय जातलो फाल्यां सकाळीं. कित्याक आख्खो गांव हो आमचो एक आसा. हांव सांगूंक सोदता आख्ख्या चिंबलाच्या लोकांक तुमी भायर सरोन येया. कित्याक तुमी भिता. कोणी तुमकां आडयला. कित्याक तुमी ह्या गांवांत जल्मल्ले आसा. तुमची आवय ही. सो तुमी तुमच्या आवय कशी सोजमोवपाचेच ना. हांगा येवपाचो आपलो गांव राखपाक. तर हांगा तुवें आहा हांगा